Former member of the Women's Commission, Tara Kerker, demanded that the government appoint the Women's Commission. Kerker stated that the Women's Commission, which takes up cases of violation against women, is inactive for 5 months. She has requested Women and Child Development Minister Vishwajit Tharani to appoint a commission. सकाळपुढे आता वुमन कमिशनाकडे गेले, ऑफिसान गेले वुमन कमिशनाच्या, झाले आम्ही थंयसर पळले की वुमन कमिशनाचे कोणूच मेंबर थंयसर ना. मागीर थंय आम्ही चौकशी करतकूच म्हाका अशें कळून येयलें की 5-6 महिने जाले की वुमन कमिशन जो बॅच आसा तो तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान काडूंक ना. कितें करता वुमन एन्ड चायल्ड डिपार्टमेंट, डायरेक्टर ऑफ वुमन एन्ड चायल्ड, हें करता तरी कितें? हें खंयचें आनी तेंचें राजकारण म्हाका कांय कळना. 5-5 महिने जाले वुमन कमिशन थंय बसना आनी बायलां आसत इतलीं हांगासर ड्रग्सान मेली, कोणाचो खून जालो, कोण उदकान बुडोवन मेले, कोणाचें आनी कितें जालें, रेप जालो, माती गोबर बायलांचेर अत्याचार दिसान दीस वाडतच आसा. आनी हेंचे कडेन कितें म्हणलें जाल्यार वुमन कमिशन ना. म्हणजे हेंच्या भितर सुद्दां राजकारण चलता काय कितें अशें आमकां दिसून येता. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की तुमी एक अशी कमिटीची थंयसर नेमणूक करा जी खरीच तुमकां सपोर्ट करतली कशी, पूण तुमकां सपोर्ट सोडा की लोकांक सपोर्ट सोडा कांयच ना. आतां आमी चवकशी थंयसर केल्या, 20 काय 25 केशी थंय येयल्या खंय, आनी ते बी बाय पोस्टान कोणें धाडल्या पळय त्यो. बाकीची कोण तर थंय वयता जाय जाल्यार सरळ सांगता कमिशन बसोंक ना, जाल्यार लोक थंयसून परतून येता. म्हणजे लोकांनी वचप खंय, लोकांनी वचप खंय? आम सरकारान खरें म्हणून जाल्यार असल्या बारीक बारीक गजाली लक्ष दवरूंक जाय. आज कितले ते सोनालीचो खून जालो, सिद्धीचे हें जालें, मागीर दुसरें आनी कितें वास्कोन कितले तरी रेपी जाल्यो. कोण पळयता वुमन कमिशनाचें काम आसता तें हे बारीक गजालींक घेवन भोंवपाचें? आमचें रिक्वेस्ट आहा चीफ मिनिस्टराचे, हेल्थ मिनिस्टराचे, तुमचें राजकारण पळय कितें आसा तें तुमी कुशीक दवरा, पूण बायलांक लागून वुमन कमिशन दवरा. आनी थंयसर आसुनी सरकाराक इतले बायलांचेर अत्याचार जाता आनी तुमी न्हिदयल्या खुर्च्यो. प्रसाद पोलजी फॉर हॅरल्ड टीवी.